घातला की तुम्ही खूपशे जमिनी कन्वर्ट केल्या म्हणून. पळय म्हणजे जे आरोप थंय घालप जाल्ले आसा पळय न्ही ते म्हाका दिसता त्या मनशाक नॉलेजूच ना. थंय एक म्हणल्यार तो मनीस थंय गेल्लो प्रोटेस्ट करी तांकां सपोर्ट करपाक, पूण उलयतना भलता कितें उलयला. पूण जें उलयलां पळय तें चुकीचें उलयलां. म्हणजे कांय ज्ञान नासतना हें उलयल्या भशेन उलयलें आसा. जे तेणे आमची लाखांनी जमीन कितें हांवें 16B अंडर कन्वर्ट केला म्हणल्यार पळय तेणी मातशें रिपोर्ट काडून पळोवचें सगळें. ज्ञान ना जाल्यार कोणाक जाणून घेवचें. कित्याक 16B म्हणटे 16Bंतल्यान एकय 1 मिटर सुद्दां जमीन कन्वर्ट जाल्ली ना. 16B खंय आसली, कोणी हाडली? ती पयलीं हाडली. हांव आमदार जावचे पयलीं मिनिस्टर जावचे पयलीं हाडली. आनी ती 16B म्हज्या टायमाक मागीर परत कंटिन्यू जाल्ली. पूण त्या 16B म्हज्या टेन्युअरा भितर जे प्रोविजनलाचे भायर कांय जालेंच ना. जे म्हज्या टेन्युअरा भितर जे हांवें हे घेतल्यो त्यो फक्त कश्यो घेतल्यो हांवें बिलो 500 हे प्लॉट घेतले. बिलो 500 कसले ज्या लोकांनी ऑर्चर्ड प्लॉट घेवन घरा खातीर जे घरां बांदलेली किंवा घर बांदपाक जागे घेतलेले पयलीं ऑर्चर्ड विकता आसतना तेच कन्वर्ट करपा खातीर ज्या लोकांनी आमची एप्लिकेशन घातलेली ती 95% ही अशा पद्दतीची आमी ती हे घेतली. पूण ती सुद्दां कन्वर्ट जालें ना. ताका मागीर खंय तरी कोण काही NGO कोर्टाक गेले आनी ताका स्टे येयले आनी तशें उरल्यो. आनी ताजे उपरांत नवी सरकारान येयले उपरांत ते स्क्रॅप जाली. 16B म्हणटा टोटली स्क्रॅप जाली. 16Bच्या अंडर आमची लाखांनी जमीन कन्वर्ट केली म्हणटा एक खंयची 1 मिटर सुद्दां कन्वर्ट जालें ना. लाखांनी सोडून दी 1 मिटर सुद्दां कन्वर्ट जालें ना. जी प्रोविजनल जी एप्लिकेशन घेतली ती जेन्ना स्क्रॅप केली म्हणटकीर ती उरली गेली, कांयच जालें ना. पण हे जे उलोवप जाता पळय खंय तरी एक म्हणटा पळय एक म्हणजे खास पडटा एक कडेन आनी खरवेव एक कडेन अशातली गती. आज गेली हे मनशांनी गेली 4 वर्सां अशेंच केल्लें आसा. गेली 4 वर्सां आपूण स्वता कांयच केलां आनी आपूण कितें केलां म्हणून सांगपाचें आनी कांय ना. पूण हांवें जेन्ना डेप्युटी CM आसतना जे आमच्या म्हणजे जे कांय प्रोजेक्ट पास केल्ले आनी कामां पास करून घेतली तीच गेली 4 वर्सां तो कामात त्याच कामा कडेन वचप, नाल फोडप, ते सोशल मिडियाचेर अपलोड करप आनी तेजें क्रेडीट घेवप हाजे पयलीं कांयच केलें ना. ह्या मनशाक सदींच म्हाका मुद्दम पळयात तुमी एसेंब्लीक जावं एसेंब्ली भायर जावं किंवा खंयच्याय प्लॅटफॉर्मार जावं ताका हांव दिश्टी पडटा. ताका म्हणजे कसली म्हणजे आनी तेजे म्हणजे ह्या कोण हांव दिश्टी पडटा. ताका म्हाका दिसता दिसान दिश्टी पडटा रातीन न्हिजले आसतना हांव दिसता कोण तो म्हजेर उलयता कसलो टॉपीक आसूं तुजें उलोवपाक स्टार्ट करता. आनी उलोवपाची पातळी खंयची लेवलाचेर वयता. कित्याक तें उलोवप. आतां काल थंय गेल्लो एक गजाली खातीर दुसऱ्या कला अकादमी मदींच कितें हाडलें. अरे कला खंयच्या विशयाचें जर ज्ञान ना न्हू जाल्यार एटलीस्ट जाणून तरी पयलीं घेवचें. कला अकादमी बद्दल हांव चेअरमॅन ह्या नात्यान जो जे कोणी कोणाचे तरी न्यूज पेपरान जेन्ना हें घातलें की अशें 2 ऑफिसरांचीं नांवां येयलीं त्या ऑफिसरांचेर म्हाका जेन्ना न्यूज वाचले उपरांत हांवें तेजी एक्शन घेतली. ताका शोकूच नोटीस धाडली. शोकूच नोटीस धाडून तांकां ज्या पदार आसले तांकां हांवें शिफ्ट केलें, मुक्त केलें. त्या पदा वयले काडली तांकां. हांवें घेतलें एक्शन. आनी हो मनीस उलयता आसतना म्हणटा हो चेअरमॅन जाला आनी हेणी अशें केलां कोणाक पयशे दिले, कोणाक बाटल्यो धाडल्यो आनी कितें धाडल्यो. एक म्हणल्यार असली गजाल घडली म्हणून आमचे कोणी कंप्लेन केलें ना. फक्त पेपराचेर न्यूज येयलो ह्या आदारार सुद्दां ते आनी पेपराचेर न्यूज येता ते नांव मेन्शन केल्लें आसा अमको ऑफिसर म्हणून. आनी ताका लागून आमी तेजेर एक्शन घेतलें आसा. चेअरमॅनान ताणें एक्शन घेतली. आनी हो हेजें उलोवप कशें हें अमके मनशान केलां त्या मनशाक काडचो आनी कितें म्हळ्यार खंय तरी MLA लोकांनी ताका निवडून दिला, आमदार म्हणून निवडून दिला. तर उलयता आसतना मातशें तरी विचार करून उलोवपा जाय. कितें तरी उलोवपाक फक्त कितें जाता ताका फुडली हार आपली दिश्टी पडटा आनी हार दिश्टी पडटा म्हळ्यार बाबू कोळेकर तेजेर कितें उलोवपाचें कळना. आनी ताका लागून तूं खंयच्याय प्लॅटफॉर्माचेर ताका फक्त हांव दिश्टी पडटा असलें बुरशेपण. हांव एकूच सांगता की कितें उलयता तूं एक जबाबदार मनीस लोकांक निवडून दिला म्हळ्यार असल्या मनशांनी कोणाचें उलयता आसतना तेजी ती स्टडी आसपा जाय. किंवा जर स्वताची स्टडी ना जाल्यार जाणून घे, कोणाक नॉलेज म्हणजे कोणाक विचारून घे तेजें उलयता आसतना कितें उलोवप फक्त. आनी थोडेशे तेगे मागीर ते उलयले उपरांत जेन्ना सोशल मिडियाचेर अपलोड केले उपरांत तेजे फेक ID करून काही लोक असतात. काही फेक ID करून लोक हांगा आसात आनी काही UK आसात आनी फेक ID केले उपरांत ते तेजेर ताका वाह करीत आसतात. आनी तेजे खातीर तांचें मनोरंजन करपा खातीर हो असले गजाली करतात. तेजे जे ताका लायक करतात आनी किंवा ताका तेजे कमेंट मारतात तेजे मुद्दम पळयात. आमच्या कार्यकर्त्यांना खूब मोठें आव्हान दिलें जे तुमी तुमचो मनीस उलयता ते खरें आसा जाल्यार तुमी या म्हणून फुडें या म्हणून. कोणा डिटेल पळोवपाक गेल्यार ते फेक ID आसता. मागीर हेका ते सपोर्ट करपा खातीर तेजे कडेन तेजो कार्यकर्तो सुद्दां कोण उबो रावना आनी तेजे खातीर दुसरो ताका फेक IDचो अकावंट करून ताका खंय तरी हें करचें पडटा. पण असलो मनीस फक्त गेली 4 वर्सां तेणी हांवें केल्ली कामाचो श्रेय घेवन तो श्रेय घेता हांव ते उलोवपाक वचना. कित्याक तेणी एक सिंगल आपूण काम केलें म्हूण दाखोवचें कांयच केलें ना.
फक्त हांवें केल्ले ते कामाक त्याच कामाचे परत वचप फोटो काडप हें केलें तें केलें तें केलें आतां कार्निवल एशन जालें आमचे सगळें कार्निवल जालें कार्निवल 4 वर्सां जालीं कार्निवल फ्लोट जालोच ना फ्लोट जो आसता तो फ्लोट जालो ना इतलीं वर्सां गेलीं 20 वर्सां हांव आमदार आसतना कार्निवल फ्लोट कॉम्पिटिशन हांव ओन करी कित्याक कार्निवलाक गव्हर्मेंट पयशे दिना गव्हर्मेंटाचे पयशे आसता ते फक्त शिगम्याक आसता आनी कार्निवल फक्त गोंयचो गव्हर्मेंटाक जाता तो 4 जाग्यान जाता पणजी मडगांव म्हापसा आनी वास्को हांव गेली इतलीं वर्सां करी तो म्हज्या पयशांनी स्वताच्या हेणी आमी सगळें हें करून नवी विकास मंच हेतूंतल्यान करी म्हणजे फ्लोट कॉम्पिटिशन म्हणजे कार्निवल फ्लोट कॉम्पिटिशन हेणी एकूय वर्सां केलें ना पूण उलोवप कितें थंय खंय खेळ तियात्र दाखोवप खेळ तियात्र आमी दाखयतात खेळ तियात्र म्हणटा ती पार्ट्यो पयलीं आमी दाखय म्युजिकल शो आमी करी पूण जो फ्लोट जो आमी जायी तो गेली 4 वर्सां लोकांक केपेंकार पळोवपाक मेळना पूण तोच थंय प्लॅटफॉर्माचेर रावन स्टेजीर उलयता की कार्निवल म्हणटा पळय आपूण ओन करता कार्निवल हें करता हेच्या पयलीं कोणी केलो ना हांव करता तूं करता खंय जी परब चालू आशिल्लो तो बंद केलो हांव गेली 20 वर्सां मुगे कांय कार्निवल फ्लोट हांव ओन घडून हाडी पूण तेणी 4 वर्सां केलोच ना आमच्या केपेंकारांक फ्लोट पळोवपाक खंय मडगांव वचपा पडची न्हू किंवा आनी खंय वचपा पडची न्हू केप्यां घडून हाडी येते सगळे जितले फ्लोट म्हणजे गोंयभर तयार जायी तितलेंय केप्याक येवन प्रदर्शन करी म्हळ्यार अशें एक करप ना काय आनी तेजी उलटा बंडल मारप अशे पद्दतीन कार्य म्हणून म्हाका सांगन दिसलें हांव तेज्या गजालीचेर रिएक्शन सुद्दां दिना कित्याक तो प्रत्येक गजाल जे मारता त्यो सगळ्यो बंडलाचे बंडल मारी आसता स्वता कितें केलां म्हणून सांगपाचें कांय ना पूण फक्त कितें म्हजें नांव घेवप आनी म्हजें नांव घेवन म्हाका ताका फक्त आनी ताजो स्वताचो वॅल्यू कांय ना ताका एकच वॅल्यू काय की बाबू कोळेकाराक उडयलो ही तुजी आयडेंटिटी स्वता कितें कार्य केल्ली ना पयलीं कार्य केलां आतांय कार्य करना अशे पद्दतीन तो फेक हें चलयत आसा आनी आतां इलेक्शन येयलां म्हणटा भंय दिसता किती कला अकादमीची जी बातमी पेपरार येयल्ली तुम्ही मागीर इन्क्वायरी केली तितून तथ्य आढळ्ळें तुमकां म्हणून तुमी कला अकादमीची हांवें सांगले त्या प्रमाणे सुरवातीक जेन्ना न्यूज पेपराचेर पयलो हो न्यूज तेन्नाच हांवें ताबडतोब त्या दिसाक हांवें मिटींग घेतली आनी ताबडतोब तांकां शोकूज नोटीस धाडली आनी तेंची रिप्लाय तेजेर मागली आसा आनी ते ज्या पदाचेर आसले आनी ज्या पदाचेर रावन तेमी गैर हें केलो वचून पेपराचेर जे आमकां वाचपाक मेळ्ळें तेजे ताबडतोब तेंची ती जबाबदारीतल्यान मुक्त केली आतां तेंची रिप्लाय येयली उपरांत ती फुडली चवकशी जातली कोणी कंप्लेंट बी केल्या म्हणजे अजून पर्यंत कोणीच केलें ना आमी जेन्ना हें केले उपरांत जेन्ना तेजे शोकूज नोटीस काडले उपरांत तांकां हांवें सगळ्यांक धाडली इवन कल्चर मिनिस्ट्री जी आसली महाराष्ट्राची तांकां सुद्दां धाडला म्हणजे जे जजीस कंप्लेन केला थंय केले अशें म्हणून आसलें ते पेपराचेर प्रिलिमिनरी तुमी हें केलें आसलें इन्क्वायरी केलें आसलें ते तुमकां तथ्य आढळ्ळें कितें तरी इन्क्वायरी केल्या इन्क्वायरी चालू आसा ताचे भायर तेंचे कडच्यान हें मागलां न्ही तेंचे कडच्यान ती रिप्लाय आयली उपरांत मागीर परत ताचेर आमी कशे पद्दतीन इन्क्वायरी फुडें म्हणजे हें करून हें करून करतले ते जजीस आशिल्ले ते महाराष्ट्राच्यान येता न्ही हय सो तांचे कडेन कितें उलोवप जाला जावं फर्स्ट टायम हो असो उगडकीस येयला जाल्यार पयलींचे जी कॉम्पिटिशनां जाल्यार तितूनय तेजेरूय प्रश्नाचिन्न येता. काय म्हणून कारण त्या हितून कॉम्पिटिशन हें महाराष्ट्राच्यान येता महाराष्ट्र ऑर्गनायज करता न्ही ते सो ताजेरूय इन्क्वायरी जातली काय म्हणून न्ही जजीस पळय ह्या हेंची नेमणूक 3 जाण जजीस येयल्ले पळय ती जजीस ते नेमणूक केल्ली महाराष्ट्र सरकारान म्हणजे कल्चर मिनिस्ट्री आसा ती आनी ती परंपरा तशी आसा म्हणटकीच जजीस बाबा कला अकादमी कडे आपल्याक जज तसलें कांयच ना तें पूण जेन्ना आमी ह्या दोनी मनशाची जेन्ना आमी एक्शन घेतली म्हळ्यार शोकूज नोटीस काडली तेन्ना तांकां जजीसांक म्हळ्यार तेंचे जे डायरेक्टर आसात कल्चर मिनिस्ट्रीचे डायरेक्टर आसात तांकां आमी ताबडतोब ती मेल केल्ली की अशे अशे पद्दतीन आमी तेंचें हें केल्लें आसा म्हणून त्या पेपराचेर पळोवन आमचे कडेन कंप्लेन अजून कोणीच केलें ना पूण तरी देखून आमी हें दाखयल्लें आसा आमचे कडेन पर्सनली कंप्लेन नासतना सुद्दां पेपरा वयली पळोवन आमी जर एक्शन घेता आनी हांगा उलोवपाक उलटा जर आपली पळी भाजून घेवपा खातीर कित्याय उलोवप जाता हें वायट दिसता ओके थँक्यू थँक्यू सर